दिसाचे सुरवातेक कितके घेवया सर्वेस्परा मुखारियात 832 पेज 17 832 पेज 17. Sorvespora mukhariyaat Tagadit vasuya Udir karo amche daron Tagamakaluya Sorvespora mukhariyaat Tagadit vasuya Udir karo amche daron Tagamakaluya Akibridum sokro somsan Al-Jahadat asa Unsut sporvon Ulgul gore Ganes godut adya Sorvespora mukhariya Tagadin vasuya Udir goron amche daron Tagamakaluya Sorvespora mukhariya Tagadin vasuya Udir goron amche daron Tagamakaluya. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी Amen. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एकवूट तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसू. भावा भयणीनो, फाटले 9 दीस आमचे आस्कारणीचे कुरपेवून सायबिणीच्या नव्यानांनी आमी भोक्तीपोणीन टीव्हीच्या माध्यमांतल्यान वांटो घेतल्या उपरांत आयज आमी तिच्या पोरबेक पावल्या. आयच्या पोरबेच्या मिसाचो विशय मारयेचे देखीन जेजूचे गोवाय जावया. आंकवार मारया देव कृपेन बोल्लोली उस्तोरी. देवाची कृपा तिका फावो जाल्या म्हूण गाब्रिएल बोडवो तिका संदेश पोरगोट करता. जेजूच्या जिविता मरणा आनी पुनर्जिवणपणा उपरांत पर्यंत ती जेजूची गोवाय जाली. तिचें जिवीत म्हणल्यार आमकां एक ओकोण भावार्थाचो नमुनो. तर ह्या दिसांनी परतून संवसारांत उप्रासलोल्या कोरोना व्हायरस पेस्ट पिडा मारयेचे विणवणेन देवाच्या हातान घालुया आनी कोश्टवलेल्या मनशा कुळाक देवाची बुजवण काकलूत पेकोवणी आनी कृपा फावो जावं ग्रासा सायबिणीचे मोजतीन भावार्थान ह्या मिसांत वांटो घेवया. मोगाच्या बाबा भयणो, बोडव्यान मारयेक म्हणलें नोमान कृपेन बोल्लोलें तिचें जिवीत आनी असलें जिवीत जिवंक ती आमकां दर एकेकल्याक आपयता आनी उस्कायता. पूण आमी ही देवाची कृपा घेवन गिरेस्त जावचे सुवातेर आमच्या आपलेपणान आमचे असोक्तायेन आमी सोकलाक पडल्या, पातकी जाल्या आनी पातकान रावल्या. साबार आमच्यो चुकी ओळखून घेवया आनी देवा आनी पेल्या लागीं काल्तिकायेन बोगसणें मागुया. हांव पातकी सोरपोदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोबड अपराध. हे पासोत घेवन सदांच सांकवार मरी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून
आमकां सासणांच्या जिविताक पावों. आमेन. Gesù Christa, pace e glaskuta, sumia deva cicene, tu so sara ce papgadai, amci kakutko, tu baba cha usmiak postai, amce magne, ai Jaisak sosari kita publikatnya sangatni Eva pace moi me Gesù Christa Eklos tu povit Eklos tu ishpor Eklos tu por meshpor Moi badeva kunsorgi Vida Jaistak sosari. Amen. Pratuya Deva आमच्या स्वर्गींच्या बापा, तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताक आमच्या सोमियाच्या पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें संवसाराक संतोष दिलोय. आंकवार मारये ताजे माये उदेशी सासणांच्या जिविताचो संतोष आमकां तुझ्या भुरग्यांक मेळोसो कर म्हूण आमी मागता. आमच्या सोमिया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सवे पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान जी येता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणां. Amen. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी सोरेस्परान आब्रामाक म्हणलें, तुजो देश, तुजो घोराबो आनी तुज्या बापायचें घर दार सोड आनी हांव तुका दाखयतलो त्या देशान वच. हांव तुजे थंय एक व्हड पोरजा उपजयतलो. तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो आनी तुजें नांव इतलें श्रेश्ठ करतलो की आशिर्वाद घालपाक लोक तें नांव वापरतलो. तुजेर आशिर्वाद घालता तांचेर हांवूय आशिर्वाद घालतलो. तुजेर शिराप घालतात
तांचेर हांवूय शिराप घालतलो. प्रितुमेवेली सगळीं कुलां तुजें नांव घेवन आपणाचेर आशिर्वाद मागतली. सर्वेस्पराच्या उतराक पालो दिवन अब्राम भायर सरलो आनी लोटूय ताच्या बरोबर गेलो. आपले बायलेक अब्राम हारा घरांतलो भायर सरलो तेन्ना ताका 75 वर्सां आसलीं. अब्राम साराक आपले बायलेक तशें लोटाकूय आपल्या भाच्याक आनी हारानांत सगळी गिरेस्तकाय आनी पोरजां जमलोली तितली घेवन कानाच्या वाटेक लागलो आनी थंय पावलो. सिकमेच्या पवित्र जाग्यार पर्यान मुणगे मोरयेच्या सिंदूर रुखा पर्यान ती भोंवली. त्या काळार त्या गांवांत कानाकार लोक रावतालो. अब्रामाक दिश्टी पडून सोरेस्पोरान म्हटलें, हो देश हांव तुजे सोस्तीक दितलो. आनी आपणाक दिश्टी पडलोलो त्या सोरेस्पराच्या मानाक अब्रामान एक वेदी बांदली. देवाचें उतर हें, देवाचे व्हड उपकार. आयकल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब हे परीन गावून जातलो. Spona sobie murgota kalis moce, mocea deva sobie bol macamele, mocea dusmana cia porva curina, caron tuve moci sorvon keli, mun hauso tosta. Sabab? Sorve spona sove. Bolistace duru modle, puno soptace bolvale, pot borcio taliti di solo zor pagveta, pun buken mortaliti aliva ora goțona, vasti balsat pautia voi sata, pun saitea burgiancea voi, ata buzvona. Zabab? Sorve spora, sove, murgota, caris moce. Sorve spor moron datani cividita, cordia de uitani tui soli barcata. Sorve spor durbol kai datani gires kai dita, todo nisheutita ani voi rubata. Sabab? Sorve spora sove, murgota canis moce. Guribang to dulit liu colta, durbolang to shenat livoid Kata Kura mode tanka bosoita Mana cea son tanka Nemundita Zabab Sorve spora sove Urgota canis moce. बाघियून पावलून एफेसकारांक बरयलोली चिटी वेलें वाचप. देवाक आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या बापाक वाखाणणी. कित्याक
ताणें आमकां क्रिस्ता सोवें सुर्गीच्या सगल्या आत्मीक देण्यांनी भरल्यात. संवसार रचचे आदीं आपणा मुखार पोवीत, कोथावीण आनी मोगान बोल्लेलीं जावंक देवान आमकां क्रिस्ता सोवें वेंचून काडल्यात. जेजू क्रिस्ता उदेशीं आमी आपलीं आपणायलोलीं भुरगीं जावचीं म्हूण ताणें आदीं फुडें थारायलें. देवाचे खुशेची उदार येवजण ही आपल्या मोगाच्या पुता सोवें आमकां भोलेपणान फावो केल्ले कुरपेची मोहिमा आमी वाखाणचे खातीर देवान अशें केलें. देव आपले खुशे पोरमोणें सोगलें थारायता आनी चलयता. तर ताणेंच ह्या आपल्या पुर्निर्मोण पोरमोणें आमकां जेजू सोवें आपली म्हूण वेंचून काडली. ताची मोहिमा आमी वाखाणचे खातीर क्रिस्त येवचे आदींच आमी ताचेर भावार्थ थेवतलीं पोरसां जावंक ताणें आमकां आदीं फुडें नेमली. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. Soy sorvesporak, soy sorvesporak, soy sorvesporak, soy soy. Soy sorvesporak, soy sorvesporak, soy sorvesporak, soy soy. Ugordonia przykaza, kewum tuja budaci utra. Ugordonia przykaza, kewum tuja budaci utra. Soy sorvesporak, soy sorvesporak, soy sorvesporak, soy soy. Soy sorvesporak, soy sorvesporak, soy sorvesporak, soy soy. Sorvesportum ce soveaso, Tumce soveasu, Zuvavam pormoni Jesu Christa ce shuvortoman. moi maduka sumya. गलिलियाच्या काना गांवांत एक लग्न आसलें आनी जेजूची आवय थंय आसली. त्या लग्नाक जेजूकय आनी ताच्या शिसांक आपोवणें आसलें. सोरो संपलो तेन्ना जेजूचे आवयन ताका म्हळें, तांचे लागीं सोरो ना. जेजून तिका म्हळें, ओस्तोरे, तुका आनी म्हाका हें कित्याक पडलां? म्हजो वेळ आजून पावूंक ना. ताचे आवयन चाकरांक म्हणलें, तो सांगीत तितलेंय तुमी करात. थंय जुदेवांची शुद्धी करपाचे रिती पोरमोणे फातरांची 6 दोणां आसलीं. दर एकांत 4 ते 6 कळशे जाताले. जेजून तांकां म्हळें, दोणां उदकान भरात. आनी तांणी तीं तोसोर भरलीं. ताणें तांकां म्हळें, तांतलें इल्लें काडून लग्न जेवणाच्या कारबाऱ्यांक व्हरून दियात. तांणी तशें केलें. कारबाऱ्यान सोरो जाल्लें उदक चाकून पळयलें. तो सोरो खंयचो आयलो तें तो नकळो आसलो, पूण उदक काडलोले ते चाकोर मात जाणो आसले. देखून कारबाऱ्यान न्हवऱ्याक आपोवंक हाडलो आनी ताका म्हळें, सगल्यांगेर पयलो बरो सोरो दितात आनी लोक बरेच पियेतोच वळखो तो वांडटात, पूण तुवें बरो सोरो आतां पर्यान दवरलाय. ही आपल्या खुणा मदली पयली खुणा जेजून गलिलियाच्या काना गांवांत केली आनी आपली मोहिमा दाखयली आनी ताच्या शिसांनी ताचेर विस्वास ठेवलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे Wakani duka Krista. प्रितीच्या बाबा भयणो,
जशें तुमी सुरवातेच्या उतरांनी आयकलां, ही लांब 9 दिसांची तयारी केल्या उपरांत आज आमी परबेक जमल्या आनी हे परबेक आमी हो सोबीत विशय वेंचून काडला, मारयेचे देखीन जेजूचे गोवाय जावया. मारिया कशी जेजूची गोवाय जाली आनी तिची देख आमी कशी घेवची, हे 2 विचार आज आमच्या मनांत येतात ह्या विशयाचेर नियाळटना. पयले सुवातेर मारिया जेजूची गोवाय जाली 3 भासांनी. पयलो, जेजू जिवंत आसतना वो ह्या संवसारांत मनीस कसो जियेतना मारयेन जेजूची गोवायकी दिली. दुसरो, जेजू मेल्या उपरांत मारयेन जेजूची गोवायकी दिली. आनी तिसरें, आज आमच्या काळार म्हणजे तो स्वर्गार राज चलयतना. एक धांवती नदर मारुया ह्या 3 परगटणेचेर मारयेन केल्ल्यो परगटण्यो. पयल्यो सुवातेर जेजू ह्या संवसारांत जियेतालो तेन्ना बोडव्यान तिका म्हणलें, नोमान मोरये कृपेन बोल्लोले सोमी देव तुजे सोवें आसा. मारिया गाबोल्ली, भियेली आनी हें नोमान कसलें जायत म्हूण चिंतूंक पडली. त्याच वेळार बोरव्यान तिका एक कुणान दिवन म्हणलें, तुजी मावशी भयण एलिझाबेथ वांसटी म्हणटाली ती आतां 6व्या म्हयन्याची आसा आनी देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना. ही कुणां बोडव्यान मारयेक दिली दाखोवंक की देव सोर पदवेदार देवान तर एक सोत परगटलां तें गळोवंकूच जाय. आनी ही देवाची पदवी ओळखून घेवन मारयेन म्हणलें, ही आसांव सर्वेस्पराची चाकोन, जावं म्हजें सोवें तुज्या उतरा प्रमाणें. जाल्यार बाबा भयणो, एक घडयेर तावन मारयेन आपणाची जेजूची परगटणी करपाचें कार्य सुरू केलें. थंयतान ती गेली एलिझाबेथीगेर आनी एलिझाबेथीगेर ती भितर सरली तेन्ना एलिझाबेथीन नोमान करून म्हणलें, नोमान कृपेन बोल्लोले सोमी देव तुजे सोवें आसा. आनी ह्या वेळार एलिझाबेथीच्या कुसव्यांत आसलोलें बाळूक कुशालकायेन उरलें. म्हणजे आवयच्या कुसव्यान जुआंव बातिस्ताक पवित्र स्नान मेळ्ळें. हें कित्याक घडलें? कित्याक जुआंवान मारयेन आपणाच्या कुसव्यांत हाडलेल्या जेजूक ओळखलो आनी जेजूक पळोवन जुआंव संतोसलो. आनी हें पवित्रपण जेजून जुआंवाक ताच्या आवयच्या कुसव्यांतान फावो केलें. म्हण तो पयलो मारयेन जेजूक परगटलो ओ दिलो जुआंवाच्या गोराब्याक. जुंय एलिझाबेथ आनी जुआंव बातिस्त जेजूक अणभवूंक पावली. दुसरे सुवातेर मारयेन जेजूक दिलो काना गांवांच्या लग्नाक. आतांच आमी शुभ वर्तमान आयकलां. बारीकसाणीन तर आमी हो शुभ वर्तमान नियाडीत जाल्यार आमकां कळटा, सायबीन माय एके वाटेन लग्नाक आयल्या जाल्यार जेजू दुसरे वाटेन लग्नाक आयला. ती दोगांय बरोबर येवंक नात. 2 वाटांनी जेजूकूय आमंत्रण आसलें, सायबिणीकूय आमंत्रण आसलें. सायबिणूय थंय पावली, जेजूय थंय पावलो. पूण बाबा भयणो, एक दादलो कोणागेरूय भितर सरल्या उपरांत कितें करता? सालान भितर सरता, सोयऱ्यांक जाप दिता आनी सालान बसता. बायल भितर सरली जाल्यार कितें करता? सालान भितर सरता, सोयऱ्यांक जाप दिता, मागीर मातशे जेवणाच्या वस्त्र्यान वेता, घरान भितर वेता, बायलो ज्यो कुजनान रांदतात तांचेशी मातशें मिसोड जाता आनी पत्ती येवन वस्त्र्यान बसता. आनी अशेंच कितें सायबीण मायन केलें जावंक जाय. जेन्ना ती भितर गेली जेवणाच्या वस्त्र्यांत आनी तिणें पडलें, सोरोना न्हवरो लोजेक पडपाचो वेळ जाला. सायबीण माय आपल्या पुताशी येता आनी म्हणटा, बाबा तांगेर सोरोना, ती लोजेक पडून पावल्यांत. आनी पूत मायची तपासणी करून म्हणटा, माय तुका आनी म्हाका कित्याक पडलां गे तें? आमकां कोणें कितें सांगलां? पूण तरी आसतना सायबीण माय ओगी रावना. चाकरांशी येता आनी म्हणटा, तो सांगता तें करात. चाकर येतात आनी ताका विचारतात, कितें सांगता तूं? आनी तो म्हणटा, ती दोणां उदकान बरात.
दोणा उदकान बुरल्या उपरांत जेजू उदकाचेर आशिर्वाद घालता आनी उदक आसलोलें सोऱ्यान बदलता. ही पयली मिलाग्र जेजूची. तीच ती मागीर जातोली निमाणी मिलाग्र. रातच्या जेवणार शिसां बरोबर मिसाचें बलिदान भेटयतना हो सोरो जेजू बदलतलो आपल्या रोगतांत त्या निमाण्या जेवणार. उदक बदललें सोऱ्यांत आनी मागीर सोरो बदलतलो रोगतांत. भावां भयणो, ही जावन आसा दुसरी पयली मिलाग्र जेजूची. पूण दुसरी परगटणी सायबीण मांयची. तो सांगता तें करात. म्हणजे सायबीण मायन जेजूची गोवायकी दिली. हो सादो मनीस न्हय, हो देवाचो पूत. आनी ताजें तुमी आयकतात जाल्यार देवाची मांडणी, देवाची शिकोवण तुमकां पावतली आनी उक्ती जातली. जेजू मेल्या उपरांत कशी सायबीण मायन जेजूची परगटणी केली. पयले सुवातेर भावां भयणो, जेजूच्या मरणा उपरांत शीस शिंपडोन भिरांतीन बरोवन पडोन गेल्ले. ह्या पास्कांच्या काळार आमी तर शुभ वर्तमान आयकल्यात जाल्यार आमकां गमतेलें. जेजू पयले फावटी दिसती पडलो, तोमास थंय नासलो. जेजू दुसरे फावटी दिसती पडलो, तोमास ताका मेळ्ळो. जेन्ना तोमास नासलो ताणें म्हणलें, ताच्या किड्यांच्या जाग्यार म्हजें बोट घाल्या बगर आनी ताजे कुशींत म्हजो हात घाल्या शिवाय हांव तो जिवन जाला म्हूण सोतमानच्याक तयार ना. आनी देखून हे भिवून कांपून पडोन गेल्ल्या शिसांक सायबीण मायन सेनेकलांत एकठांय केले. मागण्यांत सांगाताक दवरले आनी ह्या एकवटाचेर देवान पवित्र आत्मो पाठयलो. ही ती आमच्या पवित्र आत्म्यांची परब आमी म्हणटा पळय ती. पूण गरजेची कित्याक त्या दिसाक जेजूची पतीन पवित्र सभा सोबे माजार दाखोड जाली. म्हणजे सायबीण मायन गोवायकी दिली पवित्र आत्म्यांची. सायबीण मायन गोवायकी दिली जेजूचे पत्नीची पवित्र सभेची ह्या 50व्या दिसाच्या परबे समयार. आनी हें सगळें कशें घडलें? शिसां बरोबर मागण्यांत रावन ही घडणी घडून येवंक सायबीण मायन आपलो आदार दिलो. म्हणटूच जेजूच्या मरणा उपरांत सायबीण माय परगट्टा जेजूची शिकोवण ह्या सेनेकलांत शिसां बरोबर रावन जंय पवित्र आत्मो आयलो आनी पवित्र सोबे माजार दाखोड जाली. तिसरे सुवातेर भावां भयणो, आयज आमच्या काळार सायबीण माय कसो जेजूक परगट्टा. बारीकसाणीन आमी पवित्र सोबेचो इतिहास पळयत जाल्यार जेजू स्वर्गार गेल्या उपरांत दोनूच फावटी दिसती पडला म्हूण आमकां मेळटा. पयलें जेन्ना ताणें आपले काळजाचें देवसांव मागलां तेन्ना जेजू दिसती पडलो एके माद्रीक आनी तिका सांगलें, म्हजें काळीज कुरपेची, बोगसोण्यांची, देवाचे ग्रेस्कायेची जोर. जो कोण ह्या काळजाक मान दिता ताका हांव 12 बासांनी ताजेर कुरपा ओतयतलो म्हूण जेजून आपल्या दिसण्या वरवीं हे माद्रीच्या तोंडांतल्यान परगट केलें. दुसरें, जेन्ना जेजून बापाची काकलुतीची परब मागली, ती पाप साहेब जुआंव पावलो दुसरो आनी पास्कांच्या दुसऱ्या आयताराक बसयल्या आनी एक माद्रीक जेजू दिसती पडलो आनी म्हणलें, बापाची काकलुतीची खबर म्हणजे बाप काकलुतसार दोयाळ मोगाळ ही परब तुमी समोरमची, हें देवसांव तुमचे मदें आसचें म्हूण जेजून सांगलें. भायरावून ही 2 दिसणी जेजूची आनी खबर ना जेजू मनशांक दिसती पडला म्हूण. पूण ह्या 21 शेंकड्यांत साबार बासांनी सायबीण माय दिसती पडल्या आमच्या सारक्या साद्या मनशांक. लुर्द शारांत दिसती पडली, फातिमा शारांत दिसती पडली, गरेबांदाल म्हणटात थंय दिसती पडली आनी जायत्या दुसऱ्या जाग्यांनी सायबीण माय दिसती पडली. हो म्हयनो मायाचो 13वेर ह्या म्हयन्याचे जातेली 104 वर्सां सायबीण माय फातिमा शारांत दिसती पडल्या.
आनी तुय दिसती पडल्या उपरांत सायबीन मायन म्हळें कितलो लोक ही फेडणांची वाट चलता, आपल्या पातका वरवीं म्हज्या पुताक दुखयता, आजून गायाड कोत्ता. ह्या सगल्या लोकांक तुमी तेगां मेंढऱ्यां राखणी वचून शिकयात, सांगात कितें पिराचीत करात, दणवण करात, पातोक सोडात, म्हज्या पुता जेजू कुमसारांतल्यान वेंगोयात, मिसाचे बेटेंतल्यान ताका घेयात आनी तुमचें क्रिस्ती जिवीत गिरेस्त करात. जितले फावटी ती दिसती पडल्या तितले फावटी होच संदेश तिणें पाठवयला आनी पाठवयत आसा. हे भाशेन तिणें आपल्या पुता जेजूक परगटला. पोरूंच्या वर्साक हो कोरोना व्हायरस आमच्या भारतान भितर सरलो मार्चाच्या म्हयन्यांत, आनी तसोच अंदूच्याय वर्साक आतां ह्या दिसांनी ह्या कोरोना व्हायरसाक लागून आमी भिवन आकांतून भोंवतांव आनी जियेतांव. सायबीन माय म्हणटली कोरोनांक भियोवची गरज ना, कित्याक तो फक्त कुडीचो जीव काडटा. भियेयात कोणाक? म्हज्या पुताक, जाच्यान तुमचो कुडीचो आनी ओतम्यांचो जीव एकाच फाराक नाच करूंक जाता. ताका भियेयात, म्हज्या पुता जेजूक भियेयात. ताका तर तुमी भियेतात जाल्यार पातकाक तुमी ना म्हणटल्यात, सैतानांक पातकाच्या बापायक तुमी पयसायतल्यात, कुमसारांतल्यान तुमी म्हज्या पुता जेजूक वेंगयतल्यात, तुमच्या जिविताची तुमी नवसरणी हाडटल्यात, मिसाचे बेटेंतल्यान तुमी तुमकांच गिरेस्त कोत्तेल्यात आनी हे गिरेस्तकायेन तुमी तुमचें क्रिस्ती जिवीत जियेतल्यात. हो जावन आसा सायबीण मायचो संदेश. देखून आमी म्हणटाव मारयेचे देखीन जेजूचे गोवाय जावुया. तशें जाल्यार बाबा भयणो, आज इतली कोरोना पिडेची भिरांत आमचे मदें आसतना पुर्यान कशें आमच्यांनी जेजूचे गोवाय जावंक जातात. पयले सुवातेर आयज संवसारांत जायते मनीस देव जियेता म्हूण, देव सरपोतवेदार म्हूण, देवूच आमकां सगल्या वायटा विघ्नांतली निवात्ता म्हूण मानून घेना. मनीस आपूण देव जाल्ल्या भाशेन जियेता. सगलो अधिकार, सगली पदवी आपणाच्या हातान धरून असल्या मनशाक आमी उतरांनी तर देव आसा म्हूण सांगत जाल्यार तो मानून घेवचो ना. असल्या मनशाक आमी जरी तर प्रवचनां करून सांगीन जाल्यार तें ताजे मोतीन वेचना. मागीर कसो जेजूक परगटचो? जेजू अशें म्हणटा, जेन्ना तूं समाजा मुखार म्हाका लावन दिताय, ओ म्हजी परगटणी कोत्ताय, ओ म्हजो दूत म्हूण तूं दाखयताय, तेन्ना हांव तुका म्हज्या बापा मुखार लावन दितलो, ओ परगटतलो, ओ तूं म्हजो दूत म्हूण सांगतलो. बाबा भयणो, पयली परगटणी आज आमी कोत्तेल्या जाल्यार जेजूची कोरण्यांतल्यान दाखयल्ली परगटणी जावंक जाय. कशी आमी दाखयतल्या? अशी, कोरोना आसा, दुबाव ना, हांव ताका भियेना, कित्याक जेजून म्हाका आपल्या रोगतान नितळ केला. तोच म्हाका राखतलो, तोच म्हाका सांबाळटलो, तोच म्हाका राखतलो. हें हांवें म्हज्या क्रिस्ती जिवितांतल्यान परगट करूंक जाय. पूण हें तर हांव म्हज्या क्रिस्ती जिवितांतल्यान परगट कोत्तलो जाल्यार म्हाका कितें जाय? सोशल डिस्टन्सींग जाय, मास्क जाय, मागण्यांचें वातावरण जाय, देवाक उलो मारूंक जाय, आनीक म्हजो तसो दुसऱ्याच्या जिवाक मान दिवन हें दुयेंस म्हाका वो पेल्याक लागना जावंक हांवें म्हजो प्रयत्न करूंक जाय. बाबा भयणो, जायते फावटी लॉकडावन आसतना पुर्यान आमचो लोक इसपा भायर भोंवता. कितें दाखोवंक सोदता? आय डोंट केअर, म्हाका पडोंक ना, केन्नाय जाल्यार मरोंक जाय म्हणटच मरतलोच न्हय. आय डोंट केअर. आय डोंट केअर हें गोरवान भरलेलें चिंतप, गोरवान भरलेलें वागप ना. हांव तर खरेंच देवाची परगटणी कोत्ता जाल्यार आमचे एक्सपर्ट्स कितें सांगतात, एक्सपर्ट्स कितें शिकयतात, तें म्हज्या जिवितान जियोवन पाडून
हांव देवाक भियेतां तसलो, पूण हांव देवाचेर पातयेतां तसलो मनीस. आनी ही परगटणी आयज संवसार मागता. दुसरे सुवातेर बाबा भयणो, आमी जेजूक परगट्टले हांव जाल्यार मागण्यांचें वातावरण आमचे मदें रचून हाडूंक जाय. आमी मागण्यांची मनशां जावंक जाय. आनी मागणें म्हणटा तेन्ना आपसुवार्थीपणान केल्ले मागणे न्हय. सायबा म्हाका सांबाळ, सायबा आमगे गोराब सांबाळ, उरलें तेंगेलें तुमचोय सायबा आमगे सांबाळल्या पुरो. हें बाबा भयणो आपसुवार्थीपणान केल्ले मागणे. हें आपलेपणान बोल्लोले मागणे. सायबा म्हाकाय सांबाळ, तांकांय सांबाळ, सोमेस्तांक सांबाळ, पवित्र सोबेक सांबाळ, वावराड्यांक सांबाळ, अदी करून दोतोरांक नर्सींक सोमेस्तांक सांबाळ. हे दिशेन बाबा भयणो आमचे मागणे कसलें जावचें ते पाप सायब फ्रांसीस थोडे दीस फाटीं बोमोयच्या आर्सेबिस्पाक बरयल्ले चिटींत उगडास करता. खरी तुमी देवाचेर पातयेतेली मनशां जाल्यार आनी खरीच तुमी मागण्यांतल्यान देवाक एकवटतली मनशां जाल्यार तुजें मागणें जावं दी सगळ्यां पासत, एक एकल्या पासत आनी सोमेस्तां पासत, आपणा पासत आनी पेल्या पासत. ह्या मागण्यांक देव फळ दिता म्हूण पाप सायब मोगान चीट बरयता बोमोयच्या आर्सेबिस्पाक सांगून हांव मागतां भारताच्या दर एकेका गोराब्या खातीर, दर एकेका वांगड्या खातीर आनी सोमेस्तां खातीर, भारतांत जे येतात तांचे खातीर देवान कोणूच आनी कोणाकूच ह्या वायटांत इबाड जावंक दिवचो न्हय. हातूंतल्यान आमचें क्रिस्तांवपण आमी परगट्टा. आमचे मागणें तर असलें जालें, सायबा तुका उलो मागतां, म्हाकाय राख, सोमेस्तांक राख, आनी ह्या दुयेंसांत कोणूय इबाड जावचो न्हय, पूण सगळीं तुका सोरपोदवेदार देवाक एकल्याच बापाक ओळखूंक पावूं. असलें आमचें मागणें जालें जाल्यार जेजूची परगटणी जाली. तिसरे सुवातेर बाबा भयणो, आमी जेजूची परगटणी आयज ह्या मारेकार वेळार कोत्तेले हांव जाल्यार अदीक करून गरजेची असोक्तांची, ल्हानांची, गरिबांची, सांडलोल्यांची काळजी घेवंक. हातून आमकां पाप सायब उगडास कोत्ता, आमचो गोंयचो बिस्प सायब उगडास कोत्ता. कोण ना कोण भाशेन जरी तर असल्या मनशां सवे आमी हुस्को दोत्तांव जाल्यार मागीर जावं ती आमच्या शेजाऱ्याक, आमच्या वाड्यांत, आमचे सरभोंवती आसात त्या बाबा भयणां मदें, अदीक करून अन बाबार्थ्यां मदें आनी हेरां मनशां मदें आमी जरी तर असले दिशेन वागतां जाल्यार आमी जेजूचे पाटलावदार म्हूण आमी दाखयता. हातून आमकां आमच्या भारतांत एकदम बरो नमुणो आसा आनी तो नमुणो जावन आसा मादर तेरेसा. मादर तेरेसान धर्माचो, जातीचो, कातीचो कसलोच भेदभाव करिनासतना सगल्यांचो एक सारको मोग केलो. सगल्यां खातीर सगल्यांक सगोट जावंक मादर तेरेसा वावुरली आनी देखून आयज ती आमच्या भारतांत हो भाग्योनपणाचो मुकूट जोडूंक पावली. आमी जरी तर खरी क्रिस्ताची नीज पाटलावदारां, क्रिस्ताची परगटणारां, क्रिस्ताक तर आमी आमच्या जिवितांतल्यान परगट्टले हांव जाल्यार जाती कातींचो, धर्मांचो भेदभाव करिनासतना, वेगळोचार करिनासतना सगल्या सवे हे मोगाचें नातें बांदूंक आमी तर आमचो प्रयत्न केलो जाल्यार ही जेजूची परगटणी आमी करूंक पावतले. आज हे सायबीण मांयचे परबेंत आमी वांटो घेता आसतना ओसोकता आमी, चुकता आमी, पडटा आमी, देवाचे कृपेची आमकां गरज. तीच ती कृपेन बोल्लोली सायबीण, देवाच्या बेसांवांनी बोल्लोली सायबीण आमकांय आपल्या बेसांवांनी कृपेन बरोवंक सोदता. तिजी बेसांवां तर आमकां फावो जातलीं जाल्यार ती चल्ल्या ती वाट आमी चलूंक जाय. कसली वाट ती चल्ल्या? पाप सायब जुआंव पावलो दुसरो आपल्या डॉक्युमेंटांत एक्लेसिया दे एवकरिस्तिका ह्या डॉक्युमेंटांत जायती शिकवण दिता सायबीण मांय विशीं. तातूंतली हांव तिनूच काडटां. पयली पाप सायब तिका म्हणटा ती परम संस्काराची अस्तरी. कृपेन बोल्लोली मारिया परम संस्काराची अस्तरी. आमी तर तिजे सारकी परम संस्काराची मनशां जातलीं जाल्यार
तिच्या जिवितांतली 3 तरेची देख आमी घेवंक गरजेची. पयली देख, मारयेन कुसवो केलो जेजूक वेदी. आमी आमचें काळीज करुया जेजूक वेदी. कशी कोत्तेले आमी? राग, दुस्मानकाय, क्रोध, नाटकाय, हें सगळें जें म्हज्या काळजांत रात चलयता तें काडुया. जेजूक आमच्या काळजाचो माज करुया. ताका तूंय आमच्या काळजांत जियोंक आदार दिवया. आनी तो तर म्हज्या जिवितांत रात चलयता जाल्यार म्हजें जिवीत मादर तेरेसा भाशेन, बागयोन जुझेवाजा भाशेन, बागयोन फ्रांसीस शावियरा भाशेन, बागयोन आंतोनी भाशेन जळटो फुलेर जावंक पावतलो. तर मारयेन केलो कुसवो जेजूक वेदी, आमी करुया काळीज जेजूक वेदी. ताणें आपलें राज आमच्या काळजांतान चलोवंक. दुसरे सुवातेर पाप साहेब म्हणटा, मारिया कोश्टांची काल्स जेजू बरोबर पियेली. तिणें कोश्टांक फुडो केलो आनी देखून आमी तिज्यो 7 दुखी नियाळटाव कोरेजमांत. मारयेच्यो 7 दुखी निमाण्या सुंकराराक आमी हे 7 दुखीचो उगडास कोत्ता. बाबा भयणो, कोरोना व्हायरसान जायतें दूख हाडलां आमचे मदें. कोणांगेर मरण आयलां, कोणांगेर पिडा आयल्या, कोणांगेर असोकताय आयल्या, कोणाचो जॉब गेला, कोण दुडू जेवण ना जावन कोश्ट काडटा. जायते तरेची असोकताय आमच्या जिवितांत ओ कोश्टांक आमकां फुडो करूंक पडला. ह्या वेळार जेजू आमची गोठाय म्हूण मारये भाशेन आमचे दोळे जेजूचेर लावन ह्या कोश्टांक मोगान फुडो करुया. आनी तिसरे सुवातेर बाबा भयणो, मारयेचें जिवीत दिनवासनेचें जिवीत. सगल्या वेळार सगले सुवातेर देवाक दिनवाशीत गेली. आमी ह्या असोकतायेन भरलेल्या वेळार, ओ त्रासांक फुडो करूंक पडटल्या वेळार आगोळाया मदें देवाक दिनवासूंक तयार आसूंक जाय. सगल्या वेळार सगले सुवातेर देवाची वाखाणणी करीत वचूंक जाय. देवाक वाखाणटा तो कोण? काळजा मनान शांती आसलेलो मनीस. काळजा मनांत उचांबोळय आसल्यार म्हज्यान देवाक वाखाणूंक जायना. जाच्या काळजांत देव जियेता, ताच्या काळजांत आनी मनांत शांती आसा, तोच तो सगल्या वेळार आनी सगले सुवातेर देवाची वाखाणणी गावंक पावता. जाल्यार बाबा भयणो, आज ह्या परबेच्या मिसांत आमी वांटो घेता आसतना सायबीण माय भाशेन जेजूचे परगोटणार आमी जावंक, जेजूक आमच्या क्रिस्ती जिवितांतल्यान परगोटूंक आनी जेजूकूच मरोपर्यंत विस्वाशी रावूंक तेच कृपेन बोल्लोले सायबीण माय सवे बापा लागीं मागून ही सर्गीची बेसांवां आनी देणी आमकां फावो कर म्हूण मागुया. आमेन. उबी रावया. सोतमंता देवाक, सोरपोदवेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवीं सांबावलो, आंकुवार मारयेतांय जल्मलो, पोस पिलाता काल ताणें कोस सोंसले, ताका क्रुसार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसाक मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोरपोदवेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तान जिव्या आनी मेल्ल्या मनसुबी करूंक येतलो. सोतमानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणांचें जिवीत. आमेन. जेजू म्हणटा, तुमी वायटोवी जावन तुमच्या भुरग्यांक कितें बरें तें दिवंक जाणोन जाल्यार तुमी देवा कडेन मागतात तेन्ना पवित्र आत्म्यांची भरती तो तुमकां दिवचो ना. ह्याच बाबार्थान ह्यो आमच्यो थोड्यो गरजो देवा मुखार घालुया. आमच्या पवित्र सभेच्या वडिलांनी मारये भाशेन सेवेचे मुर्याळपण आपणायला ते आपल्या जिवितांतल्यान दाखोळ करूंक पोजेक सेवेचे नमुने ते जावंक बापा लागीं मागुया. स्वर्गीच्या देवा बापा, आमचे मागणे आयकून घे.
सरकारी फुडाऱ्यांनी ह्या दिसांनी कश्टतले आपल्या पोरजेक फावो त्यो सवलती आनी सेवा दिवंक आनी सगल्यांक बरे पडटले कायदे मांडून हाडूंक तांकां उक्ते आनी आयते मोन दी म्हूण देवा लागीं मागुया. स्वर्गीच्या देवा बाबा, आमचे मागणे ऐकून घे. स्वर्गीच्या देवा बाबा, आमचे मागणे ऐकून घे. खेरीत भाशेन ह्या दिसांनी आमी सगळीं कोरोना व्हायरसाक लागून जिवितान निरासल्या, जायतीं भियेल्यांत, त्रासान सांपडल्यांत. आमच्या भावार्थान आमी शेणलोली जायना जावंक, पूण अदीक आनी अदीक देवाचेर पातयेवन जिवंक बापाचो आदार आमकां मागुया. स्वर्गीच्या देवा बाबा, आमचे मागणे ऐकून घे. स्वर्गीच्या देवा बाबा, आमचे मागणे ऐकून घे. सबार आमची गांवची घरची परदेशान वावुरतात. जायते त्रास ह्या खेरीत आकांताच्या दिसांनी ती भोगतात. तांच्या उस्क्यांत आमी जियेता. देवान आमच्या घरच्यांक राखूंक आनी सांबाळूंक मारयेचे मोजतीन देवा लागीं मागुया. स्वर्गीच्या देवा बाबा, आमचे मागणे ऐकून घे. स्वर्गीच्या देवा बाबा, आमचे मागणे ऐकून घे. ग्रासा सायबीण आमची गांवची आसकारीण. तिणें सगल्यांक मनशा कुळाक आनी अदीक करून आमकां बिचोलकारांक आपल्या आसऱ्या खाला राखूंक आनी सांबाळूंक देवा लागीं मागुया. स्वर्गीच्या देवा बाबा, आमचे मागणे ऐकून घे. स्वर्गीच्या देवा बाबा, आमचे मागणे ऐकून घे. स्वर्गींच्या देवा बापा, आमी तुज्या सोक्त पातकी किरकोळ भुरग्यांनी हे सायबीण मायच्या परबे समुयार आमच्या काळजांत आनी मनांत शिजतात त्यो गरजो तुका उबारल्यात. आमकां कितें गरजेचें, आमकां कितें फायद्याचें तें तूं सदांच दीत आयलाय आनी ह्या फुडाराकूय दितलोय म्हूण आमी पातयेता आनी बरवंसो आनी बाबार्थ दवरता. ह्याच बरवंशान आनी बाबार्थान उबारलेली आमची मागणी तूं शार्ती पावय क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं. आमेन. दाना तयारी वेळार गीत घेवया. C16 पेज 35. C16 पेज 35.
म्हज्या भावां भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोरपोतवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सुरवेस्पोर मानून घेवं. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाल बापा, भागिवंत आंकवार मारयेचे कुशीन घेतलोली आपली कूड आनी रगत तुका वंपून आमच्या सोमयान कुर्सार आपणाचेंच बलिदान केलें. तेंच बलिदान आज भाग्योंत मारयेक मान दितना आमी तुका भक्तीन समर्पितांव आनी जेजूच्या मनशा सैबाचो आदार आमच्या वसक्त सैबाक निरंतरी मेळो म्हूण मागतांव. जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे हासू. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सोर्वेस्पोराताय उबारतांव. सोर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. उयोशे आमी करूंक फावो. सोर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सोरपोदवेदारा आनी सासणांच्या देवा, सोर्व काळी आनी सोर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. हे पोरबे सोमुयार निती आंकवारी मारयेक ग्रासा सायबीन म्हूण नमान करतना एका तळ्यान आमी तुका वाखाणटाव, तुका वंदितांव, तुजी किर्ती परगटांव. आपल्या आंकवारपणाची वळवीक सांबाळून पवित्र आत्म्यांचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताजे उदेशीन देवदूत आनी सर्गींचो सगलो दलबार तुजी तर महिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायतांव. Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth, plenis sunt celi et terra, gloria tua. Hosanna in excelsis, benedictus qui venit in nomine Domini. Hosanna in excelsis. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणांची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसोने मेटच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaco gut porgotuja. Sumia Jesu ami houdokata, ani ekachit lepieta. Title gaudi tu voi bovanesu, ami duše moron porgota. बापा, जेजूच्या मरणांचो आनी पुनर्जीवनपणांचो आमी भक्तीपणी उगडास करतांव.
आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोरवणीची काल्स तुका समर्पित हांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिनवासतांव. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जीवनपणांचो बरमोसो धरून मेल्यान त्या आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पुरजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव. आंकवार मारिये देवाची माये सांगाती, तिचो पोती बागयोन जुजे, बागयोन धर्मदुतां आनी सोर काडी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा सोरवंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक आमेन. आमच्या सोरवंदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन दीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव. तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तालमेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितांत सबस्काय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवणनारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरमोशन ओतरेकतांव तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी, पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवें आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा ती. शेलेच्या जेवणाक आपयल्ली आमी सगलीं सुभागी. सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्त प्रसादा वेळार कितके होया उंड्याची मोडणी, काळजीची वांटणी. D45. Udiaci bodni Christi love
soglia voluto dormaci corri udiaci porti Christi locaci soglia voluto dormaci Bati Christi locaci Sodaca Vaudini Sorgi vitaci Calcici Bati Christi locaci sorgi vitaci प्रार्थूया. सर्वेस्परा भागिवंतांकुआर मारयेक जल्मलो तो जेजू क्रिस्त खरो देव आनी खरो मनीस म्हूण आनी ताच्या पुनर्जिवनपणा वरवीं आमची सोडवण जाली म्हूण आमी सोत मानता. आमी आतां घेतिल्ल्या संस्कारा वरवीं खऱ्या बाबार्थान आमची काळजां तीर कोर आनी ह्या संवसारांत ताच्या पुनर्जिवनपणांत वांटो घेवन सर्गींचे मोहिमेवंत वांगड्यां बरोबर आमकांय सांगात कोर आनी सासणांच्या संतोसाक आमकांय पावय. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. म्हज्या मोगाल बिचोलच्या फिरगोजकारांनो, आज आमचो पोरबेचो दीस. गेल्ले वर्साक आमकां कोरोना व्हायरसाक लागून टीव्हीच्या माध्यमांतल्यानूच नोवेना मिसान वांटो घेवन पोरबेच्या मिसांत आमी वांटो घेतलो. अशें की ह्या वर्साक भाव भयणो दर एक नोवेन आमी यूट्यूब चॅनल आमचें आसा बिचोलचें गोरीचें, तातूंतल्यान आमी तुमकां ही मिसां पाठयलीं. मिसांनी तुमी वांटो घेतलो. दर एक नोवेन किरीत भाशेन एक एक यादनीक त्या त्या गांवचो येवन हे मिसा बलिदान आमी रिकॉर्डिंग करून यूट्यूबाच्या चॅनलांतल्यान तुमकां पाठयलें. आनी आजूय हे पोरबे सोमयार आमी किरीत भाशेन ह्या दोबाजीक पोरबे मिसांत आमी वांटो घेतला. कुर्बेबोन सायबीण माय हे आमचे आस्कारीन फादर कॅनथ टॅलिस हाचे पोरबे मिसाचो मुखी यादनीक मुख्य येजमानपण ताणें चलयलां. तेच बरोबर आमचो पातकूर आसा फादर पिटर आनी हांव तुमकां सुगोट बिचोलच्या फिरगोजकारांक हांगा बिचोले आसतल्यांक तेच बरोबर भायर परदेसान फार एंड वायड आसतल्यांक आमी सगल्यांक हॅपी फिस्ट म्हणटा. कुर्बेबोन्स ही आमची सायबीण माय आमच्या आस्कारीन उपोट बेसांवां तुम्हा सोमेस्तांचेर वतो म्हूण आमी मागता. भाव भयणीनो, ही परब आमची किरीत भाशेन कॉन्फ्रारिया आमचे मेंबर्स करतात. जाय तो एके भाशेन तोकोस ताणें घेतलेलो, फाटल्या दिसांनी तयारी करताले. पूण अकस्मात आमी जाणो
हो आपसज जालो कोविड-19 हो पॅन्डेमीक वाडलो आनी 90 दिसांनी पर्यंत आमी घुस्पल्ले पूण देवानूच आमकां हे सायबीण मांयच्याच विनवणी उद्देशी कुरपा दिली ही मिसां आमी तुमकां रेकॉर्ड करून पाठोवंक हांगासर आमी म्हजे दावे वाटेन पळयता हे मोकिस्तान आमी धाकटुलें प्लॅटफॉर्म आमी केल्ले आमच्या आस्कारीचो आमी स्टॅच्यू मुर्ती आमी दवरूंक आनी बरे भाशेन ह्या कॉन्फ्रारीच्या मेंबरांनी ती नेटयल्या नवो आकार कसो दिला हांव सगल्यांक दिनवासतां किरीत भाशेन कॉन्फ्रारीचो आमचो एटॉर्नी एंथनी डायस बोनेक आमी ताका म्हणटा सगल्यांक ताणें भागा घेवन बरे भाशेन हे सायबीण मांयचे मुर्तीची थंयसर ही डेकोरेशन करपाक तयारी करपाक आनी दुसरी वेवस्था करपाक तो वावुरला सगल्यांक हांव काळजांत हांव दिनवासतां दर एक 90 दिसाक पॅरीस कावन्सिलाची वांगडी त्या सॅक्टरांतली आयली वाचपाक करपाक कित्याक सगल्यांच्यान येवंक जावंक ना कित्याक हो पॅन्डेमीक आसा देखून म्हणटच सगोट 7 सॅक्टर लिडरांक आमी दिनवासता सगल्यांनी तोकोस घेतल्या पासून केरीत म्हजे दिनवास म्हज्या पातकुराक फादर पिटर ब्रिटो हे रेकॉर्डिंग करपाक ही ती बारीकसाणीन तयारी करपाक जाय तो वावुरला म्हजे काळजांत जावन ताका दिनवास म्हज्यान विसरूंक जायना दोग तरणाट्यांक एन्सल डायस ही सगळीं मिसां तुमी युट्यूबाचेर पडयल्यात आनी गेल्ले वर्साक तुमी पडयल्ली एन्सल डायस तरणाट्यान जाय तो आपलो टायम दिला वेळ दिला ही मिसां रिकॉर्ड करपाक हांगा तो खूद पोरशी आयला आपले मामी डॅडीचें परमिशन घेवन तो पावलो तांच्या कुटुंबाक आमी दिनवासता तेच बरोबर न्यूटन कुलासो होय तरणाटो गायनां गावपाक वाजोंद्र वाजोवपाक तो 90 दिसांनी आयलो आनी आयज परबेच्या मिसान बरे भाशेन ताणें मधूर ताड्यान गायन गायलें आनी तेच बरोबर हो कीबोर्डूय ताणें वाजयला ताकाय आमी दिनवासता बाबुळीनो आयचे परबेचे मिस फादर कॅनथ टेलिस हाणें केरीत भाशेन मोकी येजमानपण चलयलां तो जावन आसा डायरेक्टर आमचें कुटुंबीक सेवे केंद्र आसा डायसिजन फॅमिली सर्वीस सेंटर गेल्ल्या वर्साक आमी ताका आमंत्रण दिल्लें फेस्ताक येवपाक पूण पॅन्डेमिकाक लागून तो येवंक पावूंक ना कित्याक जाय ती गंभीरताय हे दुयेंसाची आसली देखून पूण ह्या वर्साक कुर्बेबोन सायबीण मायनच ताका गोठाय बळ दिवन तो आमचे फिरगोजीन पावलो देखून सुगोट फिरगोजकारांच्या नांवान पातकुराच्या नांवान फादर कॅनथ टेलिस तुका दिनवासता आनी देवा शुभ आशिर्वाद तुजे आमी मागता आमी जाणा ह्या दिसांनी ट्रान्सफरांचो बोबाव पडला यादनिकांचो आनी भाव बिंडू फादर कॅनथ टेलिस सुमार 12 उदीक वर्सां 12 सुमार बोल्ल्यान दिसता म्हाका हे कुटुंबीक केंद्राचो तो डायसिजन फॅमिली सर्वीस सेंटर डिरेक्टर कसो वावुरला जाय तो वावर ताणें केला सगळी जोटणाय जबाबदारीन ताणें खऱ्यांनीच दिल्लो वावर जबाबदारी ताणें केरीत भाशेन पाडल्या आनी आतां ताची नवी नेमणूक जाल्ली आसा भलायकेचे सायबिणीचे फिरगोजीन सांकवाडेक हांव लेडी ऑफ हेल्थ थंयसर तो विगार म्हणून वेतलो हांव नकळो केन्ना जातली पूण आमी जाणो 1 जुनार तरी वचूंक जाय म्हणून आनी तेच बरोबर म्हजो पातकूर आसा फादर पिटर ब्रिटो तो ताचो पातकूर जातलो म्हणटच पादविगारूय फुडल्या जुन्याचो आनी नवो पातकूर फुडल्या जुन्याचो भलायकी सायबिणीचे फिरगोईचो हांगासरूच आसा म्हणटच फादर कॅनथ तुकाय हांव बरें आवडयता आनी फादर पिटराकूय फादर कॅनथा बरोबर नवी फिरगोजीन आमी बरें येश आवडयता तर भाव भयणीनो सगल्यांक भागा घेवन सगोट लोकां पासत आमी ह्या दिसांनी मागला आनी मागीत आसा आयज जरी आमी टीव्हीच्या माध्यमांतल्यान तें पळयता युट्यूब चॅनलांतल्यान भाव भयणीनो देव आमचे बरोबर आसा हें सत कोल आमचे काळजांत आमी रिगोवया फादर कॅनथ टेलिसान सगळी बारीकसाणीन उमेदीन उर्बीन फोडून तोडून माणकुलीं धाकटुलीं उतरां घालून वडी घालून हें प्रवचन ताणें केलां जाय तो आमकां संदेश ताणें पाठयला कुरबेवो सायबिणीचे
मजतीन देवान तुमचेर आशिर्वाद घालो आनी आमी सगलीं भाव भयणो आमच्या घरांनी जोरी आमी आसा जोरी आमकां देवाची उतर पावता जोरी आमकां कुमन्याव इन अ टेंजिबल वे आमच्यान तो शेवंक पावना आमी ओत्मीक वाटेन कसो आमी तो घेता खऱ्यांनीच आमी ही ओत्मीक घोटाय स्पिरिच्युअल नरिशमेंट आमी घेवन आमी घट रावया ह्या भाव भयण मारेकार मायमारी दिसांनी आमी ह्याच भावार्थान फुडें वचुया आनी होच देव आमकां राखतलो सांबाळटलो सगल्यांक काळजान धरून सगोट फिरगोजकारांक सगळ्या पॅरिश कावन्सील मेंबरांक कॉन्फ्रारियांक फाब्रिका सगळी संस्था आमचे आसात ते सगळे मिसळ जावन इनवॉल्व जावन हें फेस्त आमी केलां म्हणटून आयजूय आमकां हे मिसा बलिदानान वाचपाक करपाक आदार दिल्ल्यांक फिरगोजकारांक कॉन्फ्रन्सच्या मेंबरांक आमी काळजांता दिनवासता आनी देवाचो शुभ आशिर्वाद आमचे कृपेवंत साहेबांचे मजतीन तुम्हा समेस्तांचेर आमी मागता सगल्यांक काळजांता देव बरें करूं गॉड ब्लेस यू मोगाच्या बाबा भयणू शेवटाचो आशिर्वाद दिवचे आदीं दोन उतरां पयले सुवातेर हांव देवाक बापाक पुताक पवित्र आत्म्यांक आनी कृपे बरीत सायबिणींक वाकणटां दिनवासतां ही परब तुमचे बरोबर ह्या बिचोलेच्या गांवच्या भावां भयणां बरोबर समोरमूंक म्हाका हें देणें दिल्ल्या खातीर दुसरे सुवातेर भावां भयणांनो तुमच्या पादविगाराक आनी पादकुराक जाणी म्हाका तुमचे मोदें आमंत्रण दिलें हांगासर परबेचे मीस भेटोवंक आनी हें प्रवचन करूंक तांकां हांव काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा देव बरें करूं म्हणटा आसतना तांच्या वावराची फाटल्या 5 वर्सांच्या वावराची इल्लीशी तोखणाय करूंक सोदतां बाबा भयणो फामील गोरदार बाटबेंस सगळें सोडून 5 वर्सां ते दोगूय तुमचे मोदें वावुरले आनी तांच्या वावराचेर आमी तर नदर घालीन जाल्यार 3 गूण म्हाका तरी दिसती पडल्यात ह्या फाटल्या 5 वर्सांक पयलो गूण तुमचो पादविगार आनी पादकूर जाणटे न्हय दोगूय तरणाटे बोडान भरलोले पुर्जे खातीर वावरूंक तांचो हुस्को आनी ह्या 5 वर्सां जाता पळय तें सोंपेपणां सवलती बरेपण आनी देवाचो आशिर्वाद तुमचेर देंवोवन हाडूंक ते दोगूय आताक आत दिवन तुमचे मोदें वावुरल्यात वावराडी ते वावर केला तांणी दुसरे सुवातेर भाव कशे वावुरल्यात झगडीं झुजानांत आमकां सगल्यांक बिचोलकारांक ही देख हांव पादिगार तूं ल्हान पादकूर हांव पादकूर तूं वडील पादिगार अशें न्हय दोगोय भाव कशे आताक आत दिवन एकामेकाचो हुस्को धरून आनी परजेचो हुस्को धरून वावुरल्यात म्हणटूच ही देख आमकां बिचोलकारांक हो दुसरो गूण तांच्या जिविताचो आनी तिसरो गूण जो तांच्या जिविताचो ह्या तांच्या वावरांतल्यान परजळ्ळो तो तुमकां जेजू दिवंक काळा आनी काळा भायर सगळें बरें आसतना आनी सगळें बरें नासतना पादिगारान म्हणलां तशें आमचें यूट्यूब चॅनल गेल्ल्या आख्ख्या वर्सान मार्साच्या म्हयन्यांतान तें आयज मेरेन मिसा नान तेन्ना ही मिसाची भेट तुमकां घरा पावोवपाक आनी हे मिसाचे भेटेंतल्यान जेजूक तुमच्यांनी घडये उंड्याच्या रुपान शेवंक जावंक ना जाल्यार ओत्मीक रुपान ताका शेवंक तुमकां सोंपेपण दिवपाक हो वावर तांणी चलयला बाबा भयणो आनी एका म्हयन्यान वो घडये 3 म्हयन्यान ते आमचे मदले वेतेले पूण तांणी केल्लो बरो वावर आमचे मोदें सदांच उरतलो आनी देखून ही ताणें तुमचे मोदें दवरल्या ती बरी देख ताणें केल्लो बरो वावर आनी तांच्या वावराचो बरो फोड आमी रावता तुमचे मोदें सदांच उरतलो आनी त्याच मोगान त्याच नेटान फुडाराकूय तुमी आदार दितल्यात म्हूण हांव आस बाळगून ह्या दोगूय तुमच्या पाद्रींक फादर आदोल्फ पादविगार कसो आनी फादर पिटर पादकूर कसो तुमकां काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा तिसरे सुवातेर बाबा भयणो तुमचे खातीर आमचे खातीर आनी सोमेस्तां खातीर ह्या मिसांत आमी मागलां आज आनी सदांच मागतल्यात उदार काळजाची
लांब रुंद मोनांची आधार सहकार दिवपी आनी पाद्रींच्या वावरांत आडकोडी ना घालपी असली बिचोलकारां तुमी जावची आनी पाद्रींचो बरो वावर तुमच्या उदार मोनान आनी तुमच्या उदार आदारान आनी तेंको दिवन केल्लो बरो वावर हे फिरगोजेंत फुडें वेवचो आनी कृपे बोरीत सायबिणीची उपोट करपा तुमचेर तुमच्या भुरग्यां बाळांचेर आनी तुमच्या वावरा धंद्याचेर सदांच आसचो आनी पडचो म्हूण म्हजें मागणें सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन. जेजू क्रिस्ताचे शांतीन कृपे बरीत सायबिणीचे जिवीत तुमच्या जिवितांत आपणावन जेजूचे तुमी नीज परगोटणार जावंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Bagiwon Moriamचे पासोत विनोती कोर क्रिस्ताचे वासावणे आमकां फावो जावच्या सोर पदवेदारा देवा बोबा घेवन तांकवार मारयेची शेकाय आमकां फावो केली देखून आमी संतोस्तांव. हे मोगाल आवयचे विनोनेन ह्या संवसारान सोर वायटा विघ्नांतली आमकां वाटाय आनी स्वर्गार सासनांच्या सुखाक आमकां पावय म्हूण आमी मागता. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. मारयेचे मोजतीन देवा बापाचो पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद घेवंक तुमी तयार जायात. ग्रासा सायबिणीच्या मानाक गीत गावया. केदे माये तुजें नांव. केदे माये तुजें नांव. म्हणटा तुका सगलो गांव. आयज आमी वोय तुजें बेसांव. आयज आमी मागूंक आयल्या आमची वोय तुजें बेसांव. आमची ग्रासा सायबिणी आयज तुज्या